स्मार्ट सिटीची कामां चालू आशिल्ल्यान पणजे येरादारी खूब कोंयडी जाता. या खातीर आमदारांक लेगीत दुचाकी घेवन भोंवचें पडटा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. ह्या स्मार्ट सिटीच्या कामाचो त्रास फकत लोकांक न्हय तर आमदार तशेंच मंत्र्यांक लेगीत जाता, पूण रस्त्याची कामां जाय मेरेन लोकांनी सहकार्य करचें अशें रोहन खंवटेचें म्हणणें. We are able to ease out local, आमचे लोकल जे कामाक वतात तेवटेन वचचें पडटा, त्रास जाता तांकां. आमी ऑलरेडी थर्ड फेरी घाल्या, जाता आनी एक वाडोवपाक. Temporarily, I think till April 7 काय कितें पर्यंत म्हाका दिसता we'll have to go through this phase to do corrections of things which have been there. Atal सेतूचो ऑलरेडी पोंडा पणजेचो विंग ओपन जाला, सो एक सायड सुद्दां आपण अटल सेतू ओपन जाली, lot of relief will start coming in. I think मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या विकानूच रिलीफ मेळपाक सुरू जातली आनी by 7th of April he has promised that everything will be clear and as what is required to be done. I think media knows it better. No, everybody knows what is happening. Smart city It is is a big problem. It is a big problem in Panjim. हांव स्वता एकदां एकदां टू व्हिलर घेवन भोंवता मरे. Smart city. हांव टू व्हिलर घेवन भोंवता कित्याक स्मार्ट सिटींतल्यान भायर सरपाकूच मेळना. आमदाराकूय त्रास जाता, सगळ्यांकूच त्रास जाता.